बापाचेय, पुताचेय आणि पवित आत्म्याचे नावे आमेन. बोमकच्या इष्टानो, कर्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या नियाळाक कर्मेल इतिहासा कथावून स्वागत. आज जून महिन्याची 18 तारीख, सध्या काळाच्या 11व्या हप्त्याचो मंगळार. संपावलून कोरिन घरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतले वाचप. अध्याय 8 वळी 1-9 पर्यंत. बाबा भयणीनो, मासदोनियाच्या पवित्र सभांक देवान दिल्ले कृपे देण्या विशींत तुमकां कळीत आस जाई म्हूण म्हजी अपेक्षा. तांकां पारखूंक म्हूण आयलेल्या कश्टा संकश्टां मदे तांणी दाखयलो तो अपरिमीत संतोश. भोव दुर्बळीं तरी तांणी दिल्लें उदार दान एक भांडारच जावंक पावलां. आपआपले तांकी प्रमाणे आनी तांकी वर्ते पर्यंत आनी आपले स्वंत कुशेन देवाच्या लोकांची सेवा करच्या कामांत आपणाक भागीदार करी जाय म्हूण त्यो सभा आमचे लागीं परतून मागताल्यो. आनी आमी चिंतूंक लेगून जायनातले तितलें तांणी केलें. आमी चिंतूंक लेगून नातलेले तितलें तांणी केलें. पयलें आपणाकच देवाचे साखरेक तांणी समर्पण दिली आनी उपरांत देवाचे कुशे प्रमाणे आमचे सेवेक ती लागली. त्या पासून तितान येदळूच तुमचे मोदें सुरू केलां तें दान धर्माचें काम ताणेंच पोंताक पावयजय म्हूण हांवें ताका बोळ केलां. सर्व संगतींनी जशी तुमी पयली म्हणजे बावार्थान प्रसंग करचे हुशारायेन जाणवायेन सहाय दिवच्या बऱ्या कामान आनी आमी तुमकां शिकयलेल्या माया मोगान तशींच ह्याही दान धर्माच्या बऱ्या कामान तुमी पयली जाया. हे हांवें सांगलेले एक फोर्मान म्हूण तुमी चिंतिनाकात. हेरांचे उमेदी विशींत उलोवन तुमचो मोगी तेच खाले तिसो म्हूण रुजू करचो म्हजो उद्देश. आमच्या सुमेजीचो क्रिस्तचें उदारपण तुमी जाणान, तो ग्रेस्त तरी तुमचे खातीर तो दुर्बळ जालो, कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताची खुशी. देवाचें उतर हें देवाची व्हड उपकार. बोन न्ही भयणीनो, चिंत्या एकलो नस्तार आसा. दुर्बळकाय आसा, कश्टांत आसा. ताणें कितें करचें? ताचो खर्च उणो करचें. कश्ट आसा, संकश्ट आयल्यात, लॉस जालां जाल्यार ताणें खर्च उणो करचें. एकल्याक एक्सिडेंट जावन घाई जाला वा पिडेस्त जाला, ताणें कितें करचें? घायाक वखद करचें, रेस्ट करचें, परत्यान कुडीक त्राण आनी सकत जोडून घेवचें.
हे चलते राजा हांव आमकां सांगता. पूण आज आत्तां आमी आयकल्ल्या वाचपांत जें कितें आमी आत्तां पयिल्लें सांगलें ताका एग्जॅक्ट विरोध जाल्ल्यो संगती आमकां आयकूंक मेळ्ळ्यो. कितें तें? प्लेसां पावलो म्हणालो, मासदोनियाच्या पवित्र सभांक देवान दिल्ले कृपे देण्या विशयंत तुमकां कळीत आसजे म्हूण म्हजी अपेक्षा. मासदोनियाच्या पवित्र सभे विशयंत तुमकां हांव सांगूंक आशेतां आनी तांचे विशयंत तुमी इल्लें समजून घेजे. कितें स्पेशल मासदोनियाच्या पवित्र सभेंत? कोरिंदकारांनी तांचे विशयंत समजोजे, तांचे तावन शिकजे जाल्यार कितें गी स्पेशल आसजे मासदोनियाच्या पवित्र सभेंत कितें आसा? पावलो म्हणटा पळया, तांकां पारकूंक म्हूण आयलेल्या कश्टां संकश्टां मदें मासदोनियाच्या वयर कश्ट संकश्ट आयल्यात. कितें आयल्यात? तांकां पारकूंक, टू टेस्ट. तर मुगाळ भाऊ न्हू भयणीनो, कश्ट संकश्ट आमकां कित्याक येतात? पारकूंक उडास दवरा, टेस्ट जरो. देव आमची परिक्षा करता. परिक्षा करना जाल्यार आमी ताच्या पाटीन आसावं गे, सैतानाच्या पाटीन आसावं गे म्हणून कशें कळचें? एक भुरगो शिकला की ना गे म्हणून टिचरी कशें कळटा? त्या देखून कितें करतात? इस्कॉलान तवळ तवळ टेस्ट दवरतात, परिक्षा. परिक्षेक आन्सर बरी ना जाल्यार ते भुरगो शिकला की ना म्हणून कशें कळचें? हॉस्पिटलाक गेल्ले वेळार दाखतर म्हणटा तें टेस्ट करीजे, हें टेस्ट करीजे. टेस्ट करना जाल्यार ताका कशें कळटा? तशेंच मासदोनिया घरांक कश्ट आयिल्ले. आमकांय कश्ट येतात. कितें येतात? पारकूंक, टेस्ट करूंक उडास दवरा. त्या देखून कश्ट संकश्ट आयिल्ले वेळार आमी निराशी जावचे न्ही, दंडळचे न्ही. दंडळल्यार आमी गेले, हांव फेल. पूण ते फूड केलें जाल्यार आमी टेस्टान पास जाता. ओके, मासदोनिया घरांक कश्ट संकश्ट आयल्यात. कित्याक आयल्यात? तांकां पारकूंक आयल्यात. आतां ह्या कश्टां संकश्टां मदें ते कितें करतात? तांणी दाखयलो तो अपरिमीत संतोसो भोव दुर्बळी तरी तांणी दिल्लें उदार दान एक भांडारच जावंक पावलें. पळय, कश्ट संकश्ट आयल्यात, ते नश्टांत आसात जाल्यारय त्या संदर्भार तांणी दिल्लें दान उदार भांडार जावंक पावलें. फस्ट आमी कितें म्हळें? कश्ट संकश्ट आयलें जाल्यार, बिजनेसान लॉस जालें जाल्यार आमी आमचो खर्च उणो करीजे, दान दिवचें उणो करीजे, मास मासली खावचें रावयजे, नवे नवे वस्तूर घेवचें रावयजे, शॉपिंग करचें रावयजे, खर्च उणो करीजे. पूण हांगा पळया, मासदोनिया घर कश्टांत आसात, संकश्टांत आसात, बिजनेस लॉस जाला जाल्यारय त्या संदर्भार तांणी दान दिलें. कोणाक दान दिलें? जेरुजलेमांत आसच्या पवित्र सभेक. तांणी दान दिलें मात्र न्ही, ते म्हणटात पळया, आपले स्वंत कुशेन देवाच्या लोकांची सेवा करच्या कामांत आपणाक भागीदार करी जे म्हूण तांणी आमचे लागीं परतून मागलें. तांणी दानधर्म केले मात्र न्ही, तांणी केल्ल्या वेळार कांय हांणी सांगलें आसतलें, तुमी कश्टांत आसात सायबा,
पयलें तुमकांच जेवंक ना, पयलें तुमी तुमचें पोट भरा आनी उपरांत दुसऱ्या विशयन चिंता. दान धर्म मागीर पयलें तुमी तुमचें घर सांबाळा. पूण ते म्हणाले, ना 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 ना, आमकां देवाच्या लोकांची सेवा करच्या कामांत आमकां एक वांटो दी. जें कितें आमचे लागीं आसा तें आमी वांटून घेता. थोड्या सांता भक्तांची जिणी वाचली जाल्यार तांणी अशें मागलेलें आसा. तांकां पिड आयल्या, कश्टांत आसात ते, ते म्हणटात आनी केल्ली पिडा धाड, आनी केल्ले कश्ट सोसूंक दी. जेजूचे कश्ट आमी अनुभव करूंक जाय, आनी केल्ली पिडा दी. आमी मागता वे, आमी आमचेर आयिल्ली पिडा केदाळा वचोन दी म्हूण हेटी राखून आसा. पूण हे सांत भक्त ना, म्हाका आनी केल्ली पिडा दी. तशेंच हांगा मासदोनियेकार म्हणटात, आमचे लागीं दुर्बळकाय आसा, आमकां कश्ट आसात, संकश्ट आसात, जाल्यारय त्या कश्टांत आसच्या लोकांक कुमो करूंक आमकांय अवकाश दी, आमकांय कुमो करूंक जाय. आनी सांत पावलो म्हणटा, आमी चिंतूंक लेगून नातलेलें तितलें तांणी केलें. आमी सपनांत सय चिंतूंक ना, हे इतले दान धर्म करतात, इतले उदार जातात म्हूण तितलें तांणी केलां. त्या देखून म्हणटा तो कोरिंतकारांक, आळे मासदोनियेच्या पवित्र सभे विशीं तुमी समजोजे. पळया तांची जिणी, पळया तांची जिणी. आतां अशें करूंक तांकां कसलें प्रेरण मेळ्ळें? कश्टांत आसतना सयती तांच्याकी सडीत कश्टांत आसल्याच्या विशयंत चिंतूंक तांकां खंय थावन प्रेरण मेळ्ळें? ती जाप मुखल्या वळींत सां पावलो दिता. तो म्हणटा पळया, पयलें आपणाकच देवाचे साखरेक तांणी समर्पण दिलें, आनी उपरांत देवाचे कुशे प्रमाणे आमचे सेवेक ती लागली. तांणी कितें केलें? आपणाकच देवाचे सेवेक समर्पण दिलें. दे गेव देमसेल्स फस्ट टू द लॉर्ड. म्हणजे कितें केलें तांणी? आपणाकच देवाचे साखरेक तांणी समर्पण दिलें म्हळ्यार कितें? तांणी अशें मागलां आसतलें, बापा तुवें आमकां पयशे दिल्याय, तुवें आमकां आस्त दिल्याय, तुवें आमकां भलायकी दिल्याय, तुवें आमकां तें दिलाय, तुवें आमकां हें दिलाय, आमी तुका अर्घां दिता, आमी तुका अर्घां दिता. आनी आज जें कितें आमचे लागीं आसा, जावं पुरो पयशे, जावं पुरो अधिकार, जावं पुरो भांगार, जावं पुरो तालेंतां, हें सगळें म्हजें न्ही, बगाळ तुजें. एकादे वेळार तुवें म्हाका दिवंक नातिल्लें जाल्यार हें म्हजे लागीं आसतें नासतलें. त्या देखून हें सगळें तुजें. आतां सांग म्हाका, तुवें म्हाका दिल्ल्यो ह्यो वस्तू, हीं बेसावां हांवें कशें वापरीचें? पळया, मासदोनिया घरान आपणाकच देवाचे समर्पेक सेवेक समर्पिले म्हळ्यार असल्या रितीचे मागणें केलां आसतलें, देवा जें कितें म्हजे लागीं आसा तें म्हजें न्ही, तें म्हजें स्वंत न्ही, तें तुजें. कित्या म्हळ्यार हांवें काम केलां वय, हांवें वावर केला वय, हांवें गाम पिळ्ळां वय, पूण तुवें बेसावंक दिवं नातिल्लें जाल्यार म्हाका मेळटें नासलें. हांवें काम केलां वय, हांवें गाम पिळ्ळां वय, आनी तुवें बेसांव दिलां, त्या देखून हें तुजेंच, म्हजें न्ही, त्या देखून हांव तुका अर्घां दितां. तर आतां सांग म्हाका, म्हजे लागीं आसल्ल्यो ह्यो वस्तू, हे पयशे, हो जागो, हो अधिकार, ही सोबाय, ही तालेंतां हांवें कशें उपयोग करीचे? तूं सांग, तूं सांगल्लें बरें हांव करतां. आनी असल्या रितीच्या एका उक्त्या मनान तांणी मागलें. देखून केदना देवान तांकां सांगलें, आळे थंय जेरुजलेमांत कश्टांत आसात,
थंय बर गोळा आयला जेरुजलेमांत बर गोळा आयिल्लो जेरुजलेमांत बर गोळा आयला आनी तुमच्याकी सडीत कश्टांत ते लोक आसात त्या देखून तुजे लागीं कितें आसा तें दान दी ताणें दिलें ताणें दिलें कशें साध्य जालें तांणी थसल्या एका उक्त्या मोनान मागलें हें हांवें घडलेलें हांवें गांपिळ्ण वावर केल्लो म्हज्या कश्टांचें हांवें जोडुल्लें हांवें कितें दिजें हें म्हजें म्हणू एका पयशाक हजार गांठी घालून तांणी बांदून दवरलें जाल्यार देवान दी म्हळ्यार तें दिवंक तयार ना आसतें म्हजें न्हय कितें हांवें दिजें नॅरो मायंडेड अशीर चिंता पूण त्या बदलाक ते कितें म्हणाले देवा म्हजे लागीं आसा वय हांवें काम केल्लें वय हांवें गम पिळ्ळलो वय हांवें सता नितीन जोडिल्लें वय कोणसोय मांडो मारना हाडिल्लें न्हय पूण जाल्यारय तें तुज्या बेसांवान म्हाका मेळ्ळां तुजें बेसांव नातरलें जाल्यार म्हाका मेळटें नासलें देवाचें बेसांव ना जाल्यार वावरड्यांनी वावर करचें व्यर्थ म्हूण किर्तनकार म्हणटा हांवें वावर केलो तुवें बेसांव दिलें त्या देखून मेळना म्हाका त्या देखून ह्या सकडासो धनी हांव न्हय तूं धनी तूं सांग म्हाका कितें करीजें तशें करता हांव असल्या उक्त्या मोनान तांणी मागलें मात्र न्हय तसलें उक्तें मोन तांचे थंय आसल्यान केदना देवान तांकां सांगलें की आळे जेरुजलेमांत लोक कश्टांत आसा तांकां इल्लें दी म्हणटाना तांणी दिलें आनी तांकां कळीत आसलें आमी दिल्ल्यान कांय दुर्बळी जायना बगर देव आमच्या गरजांक पावता देव आमकां सांबाळटा पयलें वाट दुसरें सोम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तीं जाणां आसलीं सोम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तीं जाणां आसलीं कसलें उदारपण तो ग्रेस्त तरी तुमचे खातीर दुर्बळो जालो कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताची खुशी दुसरें कारण दुसरें प्रेरण देव वा जेजू देव तरी त्या समासंपणाक तो लोक दोन रावलो ना भगार म्हाका आनी तुका सोडोवचे खातीर ह्या संवसारी आयलो आनी कशें तो जल्मलो कशें तो वाडलो कशें तो जियेलो कशें तो मेलो देव तो तर ताणें तसलें उदारपण दाखयलां जाल्यार आमचे थंय तो उदार जाल्या जाल्यार हांवें हेरां थंय उदार जायचें की नाका जेजूचें जिवीत तांकां एक प्रेरण जावंक पावलें मात्र न्हय तांचे भितर तोच जेजू जियेतालो देखून त्या जेजूच्या प्रेरणाक तांणी सय घालें कितले आपुरबाय पळय म्हाका पळोवन न्ही भयणीनो कितले आपुरबाय तर आतां एक गरज म्हज्या दोळ्यां मुखार उबी जाता आसतना हांव त्या गरजेक कशें स्पंदन करतां एक गरज म्हजी गरज न्हय दुसऱ्यांची गरज म्हजे मुखार उबी जाता आसतना वा कश्टांत आसच्या गरजेक आशेवच्या एका व्यक्तीक हांव पळयत आसतना त्या परिस्थितीक हांव कशें स्पंदन करतां मासा दोनयागरांनी केल्ले बरी तक्षण करूंक म्हाका जावचें ना थोडीं करतीत ना म्हूण सांगना आसात तसलीं देवा करगा देवाचें बेसांव पूण जायते जाणांक तशें करूंक जावचें ना त्या देखून आमी कितें करता सुरवेर आमच्या बोल्सांत कितले गुळे आसात म्हूण आमी पयलें लेख घालतां दुसऱ्याक दिवच्या पयलें म्हजे लागीं कितलें आसा म्हूण आमी लेख घालतां आनी उपरांत आमच्या करसाक दवर न्हू
उरुल्ले तंका दिता वाइट ना सुरू करूं को ही एक बरीच रीत टू बिगिन विथ सुरू स्टार्ट करूं को अशे केल्यार येवणा पयले आमकां कितले आसा म्हूण पळोवन उपरांत उरुल्ले हेरांक दिवचे नो प्रॉब्लम सुरवेर तशें करयेत पूण तितल्यारच रावलें जाल्यार तें क्रिस्ती लक्षण न्ही तितल्यारच रावलें जाल्यार क्रिस्ती लक्षण न्ही सुरू करतना तशें करयेत पूण उपरांत आनीकय इल्लें उदार करूंक आनीक इल्लो त्याग करूंक आनीक इल्लो सॅक्रिफीस करूंक देव आमकां आपयता जाल्यार वा वाट दाखयता जाल्यार तेन्ना आमी उदार जायचे तेन्ना आमी उदार जायचे त्या देखून कलकत्ताची मदर तेरेजा म्हणटा तुवें दिताना तुका दुखोजे तेन्ना मात्र दिल्ल्याक मोल आसा दुखोनासतना दिलें जाल्यार ताका त्याग म्हणून ताका सॅक्रिफीस म्हणून तर मुगाळ भोवन न्ही भणिनो मसदोनिया घरांनी मागलेलें मागणें आमचेंय जावं दी आनी तेन्ना म्हाका उदार जावंक साध्य जातलें तशेंच देव म्हजे तें कितलो उदार जाला तेंय आमी पळोवया हाच्या वांजलांत जेजू म्हणटा देव बोऱ्यांचेरय कोट्यांचेरय पावस वत्ता तो पक्षपात करिना तर असलें बरेंपण देवतावन आमी जोडलां तो आमचे थंय उदार जाला जाल्यार तें उदारपण पयलें आमी चिंतया ध्यान करया वळखून घेवया आनी तेन्ना आमकांय हेरां थंय उदार जावंक साध्य जातलें तुमचे थंय जायत्यांनी असलें बरें मन दाखयलां नाम हांव सांगना खंडीत आमचे हरेकले थंय बरें मन आसा पूण तितल्यारच आमी संतुश्ट जायनासतना आनीक इल्लें सर्तीक करूंक आमी प्रयत्न करया प्रार्थुया भोवन आनी भणिनो आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे स्टॅनी डेन्झल फेर्नांडीस फेरार मंगळूर सुनीता कोर्नेलियो बजपे मंगळूर जल्मसो दिवस संभ्रमतात तांचे संगता हेर कोण आज जल्म दिवस संभ्रमतात हो नियाळ आयकतल्या पैकी तुमकां सुमेजता हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाचे आशिर्वादा तुमचेर आनी सदांच आसूं दी म्हूण आमी सकडां मागता ह्या संगता गॉडविन आनी जॉयत्सना पिरेरा सॉरी जॉयत्सना प्रिती फेर्नांडीस कुवेट लग्न सो वार्शिकोत्सव संभ्रमतात तांकां शाबासकी तशेंच हेर कोण ह्या दिसा काजळ जाल्लीं आसात तुमकांय शाबासकी तुमचे कुटुंबा जिवीत देवाच्या धाराळ आशिर्वादान भरलेलें जावं दी म्हूण आमी मागता ह्या संगता देवदीन जाल्ल्या बेंजमीन डिसोजा कारकोळ हाच्या आत्म्याक सर्वेस पोर देव शांती फावो करूं दी म्हूण आमी मागता मोगळा बापा आयसो दीस तुवें म्हाका फावो केल्ले खातीर हांव तुका अर्गां दितां तशेंच जे कितें म्हज्या जिवितांत तुवें आशिर्वादां वतलाय जे कितें आज म्हजे लागीं आसा तें सकड तुजें म्हूण हांव वळखून घेतां त्या खातीर तुका अर्गां दितां तुवें म्हजेर बेसांव घालूंक नातल्लें जाल्यार तुवें म्हाका कुडीक काम करूंक बरी सकत भलायकी मतीक समाधान बरें काम दिवंक नातल्लें जाल्यार आज म्हजे लागीं तें आसतें ना आसतें त्या देखून हांव तुका अर्गां दितां आनी ह्यो सर्व बेसांवां खंयच्या वेळार कोणाच्या बरेपणाक हांवें वापरूंक जाय म्हूण तुमचो म्हाका मतीक उजवाड दी आनी तसले संदर्भ येता आसतना उदार जावंक म्हाका तुजें बरें मन फावो कर आनी अशें म्हज्या उदारपणा वरवीं हेरांनी ग्रेस्त जावंक हांवें वावुरीशें कर तुजी येताय आनी रास करताय सस्नाच्या सस्नाक आमेन सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन भोवन आनी भणिनो येदळूच थोड्यांनी बायबल डायरे विशयंत
विचारूंक सुरू केला. 2020 म्हणजे येऊनच्या वर्षाच्यो बायबल डायरी आम्ही ह्या पोटी 3 बसांनी परगट करता, इंग्लिश, कोंकणी आणि कन्नडा भाषेन. आणि या बायबल डायरेक आम्ही हरियका पानाक दानी वट्टू करता. जाऊं पुरो तुमच्या बर्थडे वा जुबलेव वा काजरसो दीस वा कुटुंबांत अंतरलेल्या कोणाचो उडास काढून नावां छापूंक जाय जाल्यार तुम्ही आमकां संपर्क करचो. आम्ही हरियका नियाळा वेळार ते अनाउंस करता, मात्र आमच्या मागण्या वेळार आम्ही त्या तेसांव पासून मागता. आणि जे कोण बायबल डायरी वापरतात, नियाळ ऐकतात, ती मागतात. आणि हाची तावन जोमो जाऊनचे पैसे आम्ही दोळे दिसनातल्या भुरग्यांच्या, दोळे दिसनातल्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या शिकपाक, तशेंच हेर समाज अभिवृद्धी कार्यक्रमाक आम्ही वापरता मिसाव कामाक. तदिकून फाटल्या वर्सांनी तुम्ही बरे मन दाखयला, ह्या वर्साय बरे मन दाखोवंक जाय म्हूण आमची आशा. ह्या वर्सा आम्ही बेगीनच बायबल डायरी प्रिंट करतले. आदल्या वर्सा ताच्या पयलें लेट जालो, थोड्यांक वेळार मेळोवना. त्या देखून तुमची नावां, तुमचें दान जाता तितले वेगी आमकां धाडूंक प्रयत्न करा. जे कितें डेट्स तुमकां जाय, कसली नावां प्रिंट करूंक जाय, हे सगळे विवर तुमी म्हज्या वॉट्सअप नंबराक टायप करून धाडा वा म्हाका कॉल करूं येता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत यासत. म्हजो नंबर आसा 9481263229 9481263229. पहिले परत मेळटा मोगासून.